पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन आणि ग्रामपंचायत पर्रा ह्या वर्सा परत एकदा आणि 10वे फावटी अखिल गोंय स्टार प्रेजेंटेशन घडोवन हाडटा ह्या म्हयन्याच्या 22 तारखेर. तुमकां खबर आसा की हो इव्हेंट हो युनीक जावन आसा गोंय राज्यांत आनी अंदू आमी 10 वर्सां कंप्लीट करता. हो इव्हेंट 2 कॅटेगरीन आसा, एक ऑल गोवा आनी दुसरो कॅटेगरी आसा ती शिवोलीम आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. दर वर्सा प्रमाणे आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा आनी ह्याय वर्सा जे आमी 10 वर्सां सेलेब्रेट करता स्टार प्रेजेंटेशन आनी जे युनीक आसा गोंयांत, तेन्ना आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी जी ट्रेडिशनल स्टार्स जी आसता ती स्टार तुमी करून हांगासर तुमी ती प्रेजेंट करपाची. तो टायमींग आसा 22 तारीख सकाळची 10 ते सांजची 5 पर्यंत. आतां जेन्ना स्टार करता तेन्ना तुमी तितून प्लास्टीक जावं थर्मोकॉल अशें केन्ना तुमी वापरूं नाका आनी स्टार्स जी ट्रेडिशनल आसता ज्यो आमी बडयो मानीच्यो यूज करता जावं फोली यूज करता तितून तुमची कला तुमी सादर करूं येता. दर वर्सा आमकां एंट्रीज ज्यो मेळटा तितून आमी पळयला की लोक आख्ख्या गोंयच्या वाठारांसून येता आनी काणकोण ते पेडणे हे सगळे आमकां एंट्री हांगासर दर वर्सा मेळटा. दुसरी गोश्ट म्हणजे जे कॉम्पिटिशन आमी घडोवन हाडटा तितून जे प्रायजीस आसा ते म्हाका दिसता गोंयान कितली कॉम्पिटिशन जाता ते खंयसरूच तसले प्रायज आसना. आनी ह्या वर्सा अपार्ट फ्रॉम पयले जे 15 प्रायज आसा ईच कॅटेगरी 40 कॉन्सोलेशन प्रायजीस आसा ऑल गोवा आनी 30 शिवोलीम आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो प्रत्येक जाणांक हांगासर जे एंट्री घेवन येतले ताका आमी एक कॉन्सोलेशन प्रायज दितले. सो प्रत्येक जी एंट्री येता ते डिजपॉयंट जावचे ना, तांकां एक आमी खर्च म्हणून तांकां एक कॉन्सोलेशन प्रायज दिता प्रत्येक एंट्रीक. तेन्ना तुमी सगळे जेन्ना आमचो हो नाताळाचो सण आमी सादर करता, जशें आमी दिवाळी सादर केली फेस्टिवल ऑफ लायट्स, तशेंच गोंयान व्हडलो एक उत्सव जावं सेलेब्रेशन आसता आमचे नाताळां सेलेब्रेट करप. तेन्ना तुमी क्रीब जशें करता तशेंच तुमी बरें स्टार घेवन हांगा प्रेजेंट करून तुमी सादर करपाचें. तेच्या बरोबर हांगासर कॅरल्स प्रेजेंटेशन आसा. जे कॅरल्स आसता ते आख्ख्या गोंयांसून बरे जे पार्टिसिपंट्स एंट्री आसता तेंचें प्रेजेंटेशन हांगा आसता. सो हो वाठार जो आसा पर्राचो तो लकलकीत जावनी आनी जे आमचे सिंबॉल आसा स्टार म्हणजे जे अंधारान कोण आसा जावं जे वायट वाटेन आसा ताका सरळ वाट आनी उजवाडा कडेन ते वचचे, प्रत्येक जाणाच्या जिवनांत हो आनंद मेळचो अशें स्टाराचें प्रतीक आसा. हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटना आमकां पर्रा पंचायत आमचे वांगडी सगळे वॉलंटियर तशेंच मुख्य म्हणजे आमचे जे आमदार आसात दोगूय जाण, कळंगूट मतदारसंघांतले आमचे आमदार श्री मायकल लोबो तशेंच शिवोलीम मतदारसंघाचे आमदार मॅडम डिलायला लोबो हांचो आमकां प्रत्येक वेळार ते आमचे मेंटर्स आसा तेंचो तेंको आसता. आनी इतलीं वर्सां जी सक्सेसफूल आमी कॉम्पिटिशनां घडयता ती घडोवन हाडपाक तेंचो व्हडलो वांटो आसा. तेन्ना आमी ह्या माध्यमांसून आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा की जी प्रथा आसा स्टार प्रेजेंट करपाची ती कायम दवरपाक आनी प्रत्येक यूथ जे आसा आमचे तांकां एक उर्बा येवपाक स्टार करपाक की हे फक्त प्रायजा खातीर न्हू पूण तेंच्यान ती उर्बा येवपाक की बाबा आपूण स्टार करूंक जाय, ती उमेद हाडपाक. तेन्ना सगळ्या युथांक सगळ्या लोकांक आमी हांगासर रिक्वेस्ट करता की तुमचे स्टार बरे भाशेन तुमी करून हाडपाचे. जे बरे आसा तांकां प्रायज मेळटले. तेन्ना तुमी हांगासर सगळ्यांक 22 तारखेक आमी इनवायट करता. सो आमचे पर्रा सिटीजन फोरम तशेंच पर्रा पंचायत आनी आमचे दोनूय MLA तेंच्या ऑन बिहाफ ऑफ देम आमी तुमकां सगळ्यांक इनवायट करता. ह्या कॉम्पिटिशनान तुमी सहभाग करा, पार्टिसिपेट करा आनी सक्सेस करा.
behalf of Parra Citizen Forum and Village Panchayat Parra and the people of Parra, I invite all my fellow Goans on 22nd December when we are going to have this Festival of Stars. आताच नोव्हेंबरान आमचे फेस्टिवल ऑफ लायट आकाश कंडील कॉम्पिटिशन जाल्लें आनी थंयसर आमकां मोर देन 3000 एंट्रीज जाल्ल्यो. In the same way, I request all my Goans, Christmas is a occasion of love, joy and peace. आणि हे आमचे 10 वर्स आमी स्टार कॉम्पिटिशन करतात आमच्या गांवांत पर्रा गांवांत. सो आय रिक्वेस्ट ऑल आर फेलो गोवन्स, प्लीज कम with your handmade stars as said by Sir Pradeep Moraskar. आणि तोच स्टार कॉम्पिटिशन आनी आमचे कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशनूय आसतलें. ऑल द डिटेल्स will be given to you. I request all of you all to come in large numbers and be a part of our big festival. Thank you very much. Festival of Stars and presentation and competition of carol singing. The festive season has just begun. 1 तारखेनंतर डिसेंबराचे festive season of Christmas and then coming of the new year has just begun, and preparations are going on all over the world. इंडियेचे भायर वचत जाल्यार ऑलरेडी ऑल द स्ट्रीट्स आर डेकोरेटेड टू ब्रिंग इन द न्यू इयर, टू ब्रिंग इन द क्रिसमस, टू ऑल दोज 15 days, that is nearly 2 weeks. Right from 20th, there are so many functions and celebrations across the world. And here in Goa, and that is in Parra, we will decorate this entire street of our Parra from Mapsa Road going up to Kalangut. Panchayats of Vella Kanka, Panchayat of Parra, Arpora Nagwa, Kalangut, they will all decorate the streets. We will welcome the tourists who will be coming over here in large numbers to celebrate Christmas, New Year in our beautiful state. Maybe on the beach, maybe they will go and visit our locals, see their cribs, what they make in their compounds. रोडाचे सायडीक जे व्हडले व्हडले क्रीब आहा ते पळोवपा खातीर स्पेशली गोंया भायले लोक ड्रायव करता गोंयान. आनी आफ्टर सक्सेसफुली वी सेलेब्रेटेड फेस्टिवल ऑफ लायट्स. म्हाका दिसता इतलो सक्सेसफूल फर्स्ट टायम जाला आमचो. भरपूर आकाश कंडील लोकल लोकांनी आमचे करून हाडले, हँडमेड आमचे नॅचरल वस्तू जे आसूं, पानां आसूं, कोकोनट लिव्स आसूं, आमची ग्रास आसूं, शेल्स आसूं, म्हणजे नॅचरल वस्तूचे आकाश कंडील करून प्रेजेंटेशन आनी कॉम्पिटिशनाक गोंयभरचे लोक येयले. तेंच्यांनी आमकां बरी एक उमेद दिली आनी एक बरें फेस्टिवल ऑफ लायट्स, दिवालीचे फेस्टिवल सगळे लोकांनी वांगडा मनयले. तशेंच आमी मागता आतां की सगळ्या भुरग्यांनी युथान स्पेशली हे स्टारां करची, इको फ्रेंडली स्टारां करची, आनी ती आमचें प्रेजेंटेशन दॅट इज ऑन 22nd फ्रॉम 10 AM in the morning till night at 12 o'clock हे प्रेजेंटेशन आनी कॉम्पिटिशन चालू उरतलें. त्या दिसा तुमी हिंगा येवन भाग घेवचो. कॅरल सिंगींग आयकपा खातीर आनी कॉम्पिटिशना खातीर तुमी येवचे. तेजे भायर आमचे कडेन बरें म्युजिकूय आसतलें थिंगा. सम म्युजिशियन्स आर कमींग फ्रॉम ऑल ओवर गोवा
to perform in the evening. That is Father Valerian from Aldona is organizing a musical show right from 6:30 to 7:30. That is for 1 hour. So people of all over Goa are welcome to come and watch this, to hear this carols, different songs on Christmas, on coming of the new year, instrumental music, सगळे भाशेचे म्युजीक आमचे पोरांक त्या दिसा आसतले. आमी आनी एकदां सगळ्या गोंयकारांक, people of India and across the world who will be coming for the exposition, please come on 22nd to Parra and witness Festival of Stars. Thank you. सगळ्या गोंयकारांक खास करून आमचे युवक त्या सगळ्यांक इनवायट करता द 10th फेस्टिवल ऑफ स्टार्स. म्हाका दिसता इतिहासान 10th फेस्टिवल ऑफ लायट्स ह्या प्रेजेंटेशन आनी कॉम्पिटिशनाक आमकां जो पार्टिसिपेशन मेळिल्लो आसा from the people of Goa and the people of India to make it one of the largest festivals of Akash Kandils and gathering of Akash Kandils in the world. हे पळोवन आमच्या टुगेदर फॉर पार्रा टीम, विलेज पंचायत पार्रा, तशेंच पार्रा सिटिजन्स फोरम आनी आमचे सगळे गांवचे व्हॉलंटियर सगळ्यान बरी उर्बा भरिल्ली आसा. वी हॅव a renewed sense of motivation and anticipation. लोकांचो एक्सपेक्टेशन वाडलेलो आसा आनी एक बरो इव्हेंट जो बरो मेसेज समाजाक दिता हो आमचो प्रयत्न जातलो. इट विल बी आवर मोटिवेशन एंड एफर्ट टू send a good message to the people of Goa, to the people of India and to all the people of the world. Christmas जावन आसा festival of giving. I always believe that Christmas is a festival of giving, a festival of helping and a festival where we turn a new leaf in our lives. दर एका वर्सा न्यू इयराक आमी सगळे जाण एक रेजोल्यूशन घेता, न्यू इयर्स रेजोल्यूशन, वेर वी ट्राय टू ब्रिंग अबाउट अ न्यू habit, a positive habit or a positive element in our lives. ह्या वर्सा ज्या भाशेन आमचे सगळे इलेक्टेड रेप्रेजेंटेटिव्स, जशे सगळे सोशल वर्कर्स, सगळे आमदार ज्या भाशेन आमचे मतदारसंघांनी काम करतात, let us also try to bring about a change by helping our neighbors. आमचे सगळे जे मित्र आसा, आमचे नेबर जे जावन आसा, तांकां आदार दिवपा खातीर, आमचे गांवचे जे गरीब लोक आसा तांकां हूंय ना हूंय पावपा खातीर, आनी हो एक रेजोल्यूशन घेवन येता त्या वर्सा on a very momentous occasion during the exposition of St. Francis Xavier on the event of Christmas and as we move towards a new year 2025. Let us be an example to our friends, to our loved ones and to the world at large. Anekda सगळ्यांक तुमकां invite करता. I invite each and every Goan, each and every Indian and our fellow tourists, especially visitors who are coming from all across the world, to come and see the togetherness of the Festival of Stars on the 22nd of December in our beautiful village of Parra. अनेकदा सगळे प्रेस मिडिया, आमचे भाव आनी भयणी, तुमकां काळजांतसून देव बरें करूंक म्हणून सोदता. यू हॅव ऑलवेज सपोर्टेड अस टू स्प्रेड दीस गुड मेसेज, अ पॉझिटिव्ह मेसेज, and we always strive to send a message and do our events by
giving a purpose to it. आमी गोंयकार फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक खूब फुडें आनी हे सेलिब्रेशन एक आनीक तितून मोठी वाड जावची म्हणून दर वर्सा आमी पार्रात म्हणा ते आकाश कंदील फेस्टिवल जावं स्टार फेस्टिवल दर वर्सा आमी हांगा आयोजीत करतात. हेचो मेन उद्देश की सबंद गोंयभर जे आमचे आकाश कंदील जावं स्टारां आमचे आदले भुरगे जावं जाणटे करताले ते खंय तरी ती परंपरा उरची म्हणून आयज आमी हो फेस्टिवल सुरवात केली आनी आयचे डेटीन हो फेस्टिवल संवसाराचो सगळ्यान व्हडलो एक फेस्टिवल जावन आसा. तेन्ना हांव सबंद गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळे येता ते 22 तारखेर आमच्या पर्रान येयात आनी ह्या फेस्टिवलान भाग घेयात आनी तेचो आनंद घेयात. आयज सगळे आमचे पत्रकार बंधू तशेंच आमचे पंचायत कलीग तशेंच आमचे खडेगाड अशे आमदार जे दोनूय आमचे कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तशेंच शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीचे ज्यांच्या आशिर्वादान हे येदो व्हडलो संवसाराचो व्हडलो फेस्टिवल आयज आमच्या ह्या गांवांत घडटा हे सगळे हांगा हाजीर आहा म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा.